ताच्या पुता मुखांत एक सल्लो ताणें केला कितें म्हणून ताका सत मानतले सो वय मू नोये कडेन एक सल्लो केलो कित्याक ताका देवाक विश्वास रावल्ल्यान सो नास आतां आमचे कडेन एक सल्लो केला उडोली देवाचे उतार कांडले माते सुवांजेला वस 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 एक एका भुरग्याक तो जल्म दितली ताका जेजू म्हण नांव दितले आनी तो कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो आपली परजा म्हळ्यार आपल्या तारवा भितर आशिल्ल्यांक ताच्या एकवटांत आशिल्ल्यांक ताच्या मोगांत आशिल्ल्यांक ताचेर भावट भरोसा फातीन विश्वास दोन जियेतल्यांक ताका सत मानतल्यांक कितें करतलो तिच्या पातकांतली सोडयतलो सोडवून कितली बरी सोडवून म्हणलें वडोल भाव विजयान आमकां देवाचें उतर खाण दिलां सरस्व देव ताच्या सोल्ल्या सवडास काडटलो पृथ्वेच्या सर्व प्राणिया लागीं हांवें केल्ल्या सोल्ल्याची खुणा ही दोन जाला एक खुणा देवान न्हय लागीं केल्ल्या सोल्ल्याची पूण जेजू जाला खुणा आमचे कडेन केल्ल्या सोल्ल्याची देवदासच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां ह्या सोल्ल्यांत आसचें म्हळ्यार कितें देवाच्या आतां सुरक्षीत आमी आसचें म्हळ्यार कितें कशें आतां आमकां जेजू दाखोवन दिता आयच्या शुभ वर्तमानांत मार्काचो शुभ वर्तमान आवस्वरी 1:12-15 मार्क चॅप्टर 1:12-15 उपरांत प्रेरकत्मो जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो म्हळ्यार प्रेरकत्मो तुका खंय व्हरता वरेविंगड जाग्याक व्हरता साबार जाणांक समजना ह्यो अरण्य कित्याक केलो शहराक कित्याक व्हरूंक ना प्रेरकत्मो जेजूक शहराक व्हरिना अरण्याक व्हरता वरेविंगड जाग्याक व्हरता एकसुऱ्या जाग्याक व्हरता समजता तुमकां कित्याक जाल्यार थंय सैतानान ताका सोडूंक ना थंय सरी सैतानान ताका सोडूंक ना वरेविंगड जाग्याक गेल्यार ह्या संवसाराक पयस कर न्हय ह्या संवसाराच्या सर वस्यांक कितें म्हणटात आशेक आनी चराच्या ग्रेस्कायक आनी चर बुलावण्याक ताणें पयस दवर न्ही तो अरण्याक गेल्यार थंय सैतान येता ताका नाडूंक ऐका आनी 40 दीस ताणें अरण्यान करसिले आनी त्या वेळार सैतान ताका नाडून आसलो वळ्यानिंगी सैतान सोडिना भाव भयणीनो हाज्या पयलीं हांवें म्हाका म्हज्या शिकवणें सांगलें जेन्ना तूं एकलो आसताय तो सैतान तुज्या फाटल्यानच आसता एकलो आसतना तो सैतान तुज्या फाटल्यानच आसता सॅमसन एकलो आसलो वय मू ताज्या फाटल्यान सैतान आसलो की ना तो ताज्या त्या बुलोवण्याक बली जालो की ना दावीद थंय टॅरेसार एक सुरत तो एकलोच कितें म्हणटालो करनासलो पासायो मारनासलो एकलोच सैतान ताका नडलें पडलो की ना जुदास एकलोच आसलो ताजी येवजण घालन शिसांतोन पयस आसलो ताका तें कोणें सैतानान नडलें पसलो की ना सांगा पूण जुजे एकलोय आसलो पोतिपाराच्या रावळ्यारांत जुज एकलोच आसलो ताकाय सैतानान नाडिल्लें पूण तो ताळणेंत पडोंक ना कित्याक सरस्पराचो सल्लो ताणें पाळिल्लो सरस्पराक तो विदेश जाल्लो जेजू एकलो आसतना तो नाडटा पूण जेजू त्या ताळणेक सांपडाना कित्याक बापा आसोवें तो एकवटांत आसलो